मॅडम आज कितें जालें एकठांय जालें? आमगे हिंगा उदक बोलवलें आनी आमगे शेत कुसलोली, तेक लागून आमी सगळीं शेतकार एकठांय जालो आहाय. आनी काल एक व्हिडियो व्हायरल जाता, आमी हिंगा पंचायतीक कंप्लेन केलें ना आनी पंचायत बी सांगलो ना मू. सगळें एक कंप्लेन केलो तें सगळें आहा, सरपंचाक कंप्लेन केलो तें आहा, वॉर्ड मेंबराकूय सांगलो आहा आनी सरपंच जाणा इचो तेगे सायन आहा, इचो लेटर हेड आहा. आनी काल एकलो मनीस म्हणटा आम कांय केलें ना मू, तो नोका आसतना तो उलयता जायतें आनी तो म्हणटा आम शेतकार न्हू म्हूण. आम शेतकारां, आम पळय शेतां पळय रेबोड काडयला आनी शेतां काम केलां न्हू, तेणें म्हाका दिसता तें मेरेचे पांय देखून दवरना आसतलो. आनी तो आम तालाट्या सरपंचा आड 20 तारखे जालो ते सरपंचा आड तालाट्या रिपोर्ट केलो. तालाट्यान सगळ्या तेंगे ग्रुपांक गायलें. सो ते कितें म्हणूं लागोलें एप्लिकेशन कर म्हूण. एप्लिकेशन बी कोत म्हळ्यार तें आमकां 8 दीस जाले. सो आमी मिडियाचे गायलो तेशें कोण म्हाका आमगे काजनान फोन केलो म्हाका फिला तुमी कितें जालें थिंगा, तेदो हांवें सांगिल्लें आमगे अशें जालां, सो तुका हेल्प करपा जाय. हांवें म्हणलें हेल्प केल्यार आमकां उपकार जाता. सो तेणें MLA Benaulim council MLA approach जालो आनी तेणें हें काम केलें. तेणें एक काम केलें म्हूण तेका आमी सगळीं शेतकारां काळजांतल्यान तेका देव बरो करूं म्हणटाय. कित्याक आमगे हितू बोगले आसतना 8 दीस तेकून हांवें बेरपाटी बुडोन आसलोलें, तेदो कोणाक खबर ना आनी कोणें चोवं ना. आं तेदो आमकां हेल्प केलो जाल्यार आमकां तें बरें जाता आसलोलें. म्हजें नांव सांतान मारिकिना. तुमगे आतां MLA वेंजीन सोडलें न्हू? हे आमगे MLA वेंजीन सोडे. पूण ते सोड थिंग सोडटाले तुमी काय मुखार सोडटाले? ना, सदां सोडटालीं, थिंगा सोडटालीं आमी, थिंगा सोड थिंगा सोडटालीं. ही लोकांक खबर ना, ती वयली आहा ते लोकांक खबर ना, शेतकारांक खबर आहा कितें जाता आनी खंय वताली ती शेतकारांक खबर आहा. वयर सावन बसोन ते कोणाक खबर ना. आनी समज कोणाकूय एक एक्सिडंट जालो तो आम ती कॉन्स्टिट्युन्सी चोयना न्हू, कोणूच चोयना खंय आठ एक्सिडंट जालो जाल्यार आमी ताका हेल्प करपाक पावपा जाय न्हू, पावपा हेल्प पावताय. आनी पावल म्हूण एका तेका उलोवप हें सारकें न्हू न्हू. आं 8 दीस जाले खूंय आसलोलो, कितें खबर जालें जाल्यार सगळें पावता, ही खबर पावना. हें बेरपाट हिंग बुडोल म्हणून तोंडवाड्याक नानुको बुडोल म्हूण खबर ना आनी पांच आनी सांगता खबर ना मू. नानुगे GM पोती घाता थिंगा तेंगे गेस्ट हावस पा, तेदो हांवें तेका विचारलें तुवें पोती कोणा सांगून घाता? वॉर्ड मेंबर सांगीन खंय जाल्यार वॉर्ड मेंबरा चोय नासतना आनी खबर नासतना केश पोती घालपा लायलें तेका. ते गांव सांबाळपा भोंवता, गांव सांबाळनाका, पयलो वॉर्ड सांबाळ, आपल्यागे वॉर्ड सांबाळपा जाय, हो गांव मागीर सांबाळपाचो. सांगोन सांगलो ना म्हणपा जायना न्हू. ओके मागीर सांग. म्हजें नांव सांतान मारिकिना डिसिल्वा. 19 आमगेर सायन्सा 5 वरांची हारोट बोलें. हारोट बोलें आमी म्हणलें एक दीस गेलो ब्रेस्तार जालो फ्रायडे 20 तारीख. 20 तारखे हांवें इल्मा सांगिल्लें 10 जावं मनीस आहाय साट्याक सांगता आसता हांव विटनेस आहाय मुखार 10 जावं हारोट बोल म्हूण. तें ओय म्हणल्यार तें गेलें. मागीर सॅटरडे म्हाका सरपंच मेळ्ळो शेता कडेन. सरपंच म्हणलें मातशें एक काम कर रे म्हणलें आमगे हारोट बोल म्हणलें. हारोट बोला खंय तो सांगता आपण चोयची. हांवें फिला फोन मारलो, फिला मातशें जात जाल्यार शेवाळ्यार आमगे शेत कुसतलें आमी रोयलें ती केसली फायदो ना म्हूण. फिलान कितें म्हणलें शेवाळ्या मनीस येयल थिंगा, शेवाळ्या मनीस येयलो थिंग पुलीस केसो वचपा दिना. पुलिसीन काडलो थिंग कोलवा पुलिसी फोन मारलो. कोलवा पुलिसीन कितें केलें कलेक्टरां वच म्हणूंक लागलो. कलेक्टरान कलेक्टर म्हणूंक लागलो CRZ वच म्हूण. CRZ हें सगळें करपा आमी रावपाचें सरपंचान आनी हो येयलो आनी एप्लिकेशन हेंचें आमकां एप्लिकेशन आहा, सरपंचान सायन बायन मारलो आहा, तें सगळें आहा आमकां हेंचें. हें CRZ permission घेवपा? हय सगळें करपा आमकां सरपंचान हेल्प केलो. सरपंच घेवन गेलो फिला. आनी मागीर आमी कितें केलें थिंगसो पोतोन येयली. पोतोन येयली संडे हांव 8 जावं आमगे सगळे 9 जावं लोक थिंगा होणपाक गेली बेलिजा कडेन. बेलिजाको होणोन होणोन आमगे हात दुखले, उदक वचपा लागलें. आमी सोळी येयली घारा. मांडे आमकां केशें उठोवंक जालें ना आनी आमी मांडे गेली न्हय. ट्युजडे हांयको साय आसा 3 वरांचेर आमी गेलीं सगळीं. आमी वयता आसतना म्हाका नानून गेलो पिकअप मेळ्ळो. ते पिकअपान ते मान्याय हें मात देंवयताले. मान्या सांगिल्लें ही माती थिंगा देंवयनाकाय, हे पोती घालनाकाय. तो म्हणलो आमगे गेस्ट हावस वचपाक जाय म्हूण. हांवें सांगिल्लें हांव ओग्यां गेलें आनी ताका सांगिल्लें. तेणें फोन मारलो मॅनेजराक, हांव उलयलें. मॅनेजर म्हणूंक लागलो वय एशें करपाचें म्हणूंक लागलो. आनी हांव मागीर एडे गेलें. एडे आमी होणों लागली, होणों होणोन आमी इतल्यान भितर गायलें. भेंडभर भेंडभर भितर घायलें उदक वचपा लागलें, उदक वचपाक लागलें. मागीर रातीक हाय टायट जाली, तें उदक बंद जालें. मागीर बंद जालें आनी हांव पोतून येयलीं. मागीर आमी फ्रायडे सकाळीं मान्यांगेर आयको गेलीं. फ्रायडे आयको तें जालें, आतां कितें जालां फुगडें? दुसरे फ्रायडे तें आतां 8 दीस जाले. दुसरे फ्रायडे हांव मान्यांक घेवन गेलें. मान्यांक घेवन गेलो कोणें मुच्या हाडना एकलो चार येता, 4 जाण मान्यांक घेवन. तें हांव कांय वळखना. तो तो चार म्हणलो, आंटी आंटी ही हांड खंय हळपाची? बाबा आम हिंग हळोन हळोन चोयल म्हूण सांगिलें, आतां आमी मातशें मुखार वयताय म्हणलें. थिंग कोण म्हणलें म्हाका जाणटेल्यान सांगिलें म्हणलें दीप आहा थिंगा हळपा जाय म्हूण. थिंगा आमी सकाळीं 8 वरांचेर लागलोलीं ती साय 2 वर दिगा हांव थिंगा आसलोलीं आनी थिंगा आमी होणां उब रावन आनी तें होणोन तें भितर वचोन उदक गेलां. Thank you. कोण व्हडील तें हेल्प केलें तुमकां? वेन्सी वेन्झीन वेन्झीन तेणें हेल्प तो केला. घेनिलो आनी आनी नको ते कोण ही मनीस ते क्रीक म्हण. धाकली क्रीक न्हू, नाळा धाकलो नाळा न्हू ही होळी हे उदक वचपा उदक वाट. वचपा वे ते उलयत तेश न्हू हांडी म्हणटाय तेका. ही धाकली क्रीक आनी कितें दें होडपाचें आम चोयलें, तें फोण चोयलें, तें तेश करून उलयलें म्हळ्यार जायना. ते थिंगा येन चोवपा तें जाय, येवपा जाय, येन चोवपा जाय. चोयतरी मागीर उलोवपा जाय. थिंग बसोन उलयलें, कांय कंप्लेन केलो ना, एक सांगलो ना म्हळ्यार जायना. सगळें आहा मुखार रिकॉर्ड आहा, सगळें आहा, स्टॅम्प आहा, डेट बीट सगळें आहा. बेतल खबर ना जाल्यार तेणें पंचायत विचारपा जाय आसलोलें, तुमकां रिपोर्ट कित केलां, तुम कित केलां कित विचारपा जाय सो आसलोलें. पंचायतीन तुमकां हेल्प केला? सरपंचान? सरपंचान ओन्ली सरपंच केला पूण डेप्युटीन केलें ना? डेप्युटी केला ना, डेप्युटी आमगे वॉर्ड मेंबर जाय, वॉर्ड मेंबर तेणें केलें ना, तें हॉटला हेल्प कोत्ता थिंगा. आमी शेत रोयताय आनी आमगे हिंग तेश कोन्न उदक केन्ना येतालें आनी आमी वचोन ती हांड फुटाली थिंगा, व्हडली थिंगा फुटाली. आतां ते म्हणटाय ती एश कोन्न थिंग फुडपा न्हू, हिंग फुडपा न्हू, तेश कोन्न तें हें कोत्ताय, कंप्लेन कोत्ताय. आनी आमगे शेतां एश कोन्न मुगे शेतान थिंगा तितू पयस मुगे शेत म्हणटा, आमगे शेतां शेतां केन्ना उदक पडना आसलोलीं. आतां ही पाट मुगे शेतां उदक पडून मुगलें शेत कुसलां, थिंगलीं कुसलें आनी थंय सगळीं एकठांय जावन जाय तें कोत्ताय. बघून पिला आनी थंय सगळीं बराबर आहाय. आतां उदक गेलें तुमगें न्हू, सगळें गेलें? आनी कुसता आसलोली आनी उदक वचोन आनी काल देखून काल 3000 शेत रोयलां काल उदक वचोन ना जाल्यार तें आमकां तें जायच नासलोलें. आतां तेणें आमकां हेल्प केलें म्हूण तेका आनी एक पाट्या तेका हांव काळजांतल्यान देव बरें कर म्हणटा आनी thank you. कित्याक एसो हें जाचें कित्याक तेणें चोयलें ना, तें कोणाक गेलें तो बुडोता ते मनशा तो हेल्प करपाक पावला. वयर काडे हिंग बसोन तें जायना, बसोन तें बेश्टें तोंडान उलयलें म्हळ्यार जायना, तें तें मॅटर थिंग येवपा जाय. आतां तोय येयला, तो आपल्याक ती मायलेज बी घेवपा तेसोय कामां येयलो ना. तो तो आमकां शेतकारांक हेल्प केला, आपयला तेका. तेका मुगे कजनान तेणें सांगिलें थिंग थिंग एशें जालां एशें म्हण, तेणें मुको विचारलां हेल्प करपा जाता, हांवें म्हणलें हेल्प केलें आमगे उपकार एशें म्हणलें. हातीच्यान जायना तें आतां चोय चोय होड येयलो तेशें हांवें चोयलें. हा तें कितें म्हळ्यार सीआरझेडाचें परमिशन गेलें तुमी घालपाक? परमिशन घेतली. पंचायतान ना तुमी आतां हे पाट कितें पळय सीआरझेडा पयलें परमिशन जाय पडटलें तें कित्याक आम 10 वर्स फुडें आम शेवाड घालून कोतालीं आम, आतां आमकां जायना. आतां आमगे सगलीं गेलें घरांत ती सगलीं. भरपूर येता ती. आं ती भरपूर. ती चोयल्या ती कितू लिबरालो आहा तें होणोन जात जाल्यार ती चोयलां. आनी तेणें देखून आम समज पंचायतीन देखून मानाय घालून हें केलो जाल्यार सॉल्व जाता आमचे सान सगळे त्रास आनी हेल्प कोतल्याकूय आतां अपमानेसो. 19 तारखे बुडोन आसलोली पावस पडून, हितू पावस पडून आनी ती 4 दीस देखून बुडोन सारकी बुडोन आहली. आमकां एक आंज बोडो असो येयन फ्रॉम नोवेर, तेणें आमकां हेल्प केलें म्हूण आमी सगळीं ताका देव बरें कर म्हणटाय. इतू शेत बुडोन आसलोली ती आतां तुमच्यान चोवपा जाता फाटल्यान सारकी ड्राय जालो आहाय. पूण आमगे चार दिसां मदें 5 दिसां मदें शेत बुडोन आसलो तें कुसोलां आनी ताका लागून आमकां आमगे सगळे शेतकारांक गोवोरमेंटान हेल्प करपाक हांव मागोता तुमच्या मिडियांतल्यान. आनी कोण आमकां हेल्प केलें ताका देव बरें कर म्हणटाय. आनी मुखार फुडाराक आमगे हांड आमकां ती सदां वॉटर फ्लो कंटिन्युअस आसपाक आमकां सी आर झेडान नाजाल्यार कोणें ऑथॉरिटीन एक मॅशीन हिंगा दवरचें, हिंगा मॅशीन दवरचें आनी ही हॉटेलाचे सँड सँड बॅग्स घालताय ती घालची न्हू, तें ब्लॉक कोता उदक, वॉटर प्रेशर आहा तो ब्रेक कोता आनी वॉटर फ्लो जायना आनी ताका लागून त्या हॉटेला लागून ही सगळीं शेत बुडटाय. तर थिंग मुखार तुमी पयली वाट आहा न्हू, थिंगा बॅग घायल्ली कोणें? दोन कडेन बॅग गायलो आहाय, नानो रिसॉर्टान बॅग गायलें आनी हॉटेल बेलिजान बॅग गायलो आहाय. ते बॅग ब्रिज केल्या. ब्रिजे पोंदा बॅग आहाय. ब्रिजी पोंदा बॅग आहाय, नानोरी थोडाको बॅग आहाय, तो वॉटर फ्लो प्रेशर आहा तो लो जाता आनी सगळें उदक वचना, बॅक. बॅक येता. ना जाल्यार त्या मनशान हें चोयचें हांवें पंचायती कंप्लेन केल्या ओ केल ना तें, आनी वॉर्ड मेंबरा सांगिलां ओ सांगलो ना तें, त्या मनशान मातशें तेंको विचारचें. पंचायती लेटर हेडू? पंचायती लेटर हेड. सरपंचान सायन मारून दिली तुमकां? चोय आहा, चोय आहा, डेट आहा, सगळें आहा. कलेक्टरान दिली, डेप्युटी दिली आनी डब्ल्यू आर डीन दिलो आहा, सगळें केलो आहा. त्या मनशा कडेन खबर ना आसतली आनी एक पाटी हें चोयचें तेणें. आनी कॉपी बी जाय जाल्यार म्हाका फोन करचो, सगळें आमकां वळखताय आनी आमी शेतकार म्हूण सगळो लोकूय जाणा. इतलें सांगोन देव बरो करूं म्हणटा आनी तुमकांय देव बरो करूं. तुमी पळयतात गोंयकारपण, गोंयकारांचो गोंयकारा खातीर.